any of the politicians are involved in this drug planting. सरकाराच्या दृष्टीन पळोवंक गेल्यार ह्या धंद्याक फाव दिवंक जाय आशिल्लो, पूण तसो मेळना. अजून मेरेन खंयच मेळना आमकां, अजून मेरेन सरकाराची कसलीच सवलत मेळना. सरकार काही गोश्टी उलयता, प्रत्येक लोकांक फुडें सरपाचें. आयज म्हणटा पळय तर यंग जनरेशनाच्या भुरग्यांक फुडें येवं जाय म्हणटा, पूण यंग जनरेशनचे भुरगे म्हणजे सरकाराकूच खबर ना. यंग जनरेशन म्हणजे कितें? यंग जनरेशन म्हणजे 50 वर्सां सोंपले नंतर यंग जनरेशन, ह्यो गजाली आसा. आयज आमच्या सारकेल्या लोकांक समाजान काही गोश्टी दवरल्या कितें, 45 वर्सां 40 वर्सां नंतर गव्हर्मेंट जॉब दिवपाचे काही हे दवरला, पूण ते चुकीचे आसा. पयली 35 वर्सां आशिल्ले पळय ते खरें आशिल्ले, कित्याक 48 वर्सां नंतर 45 वर्सां नंतर जो भुरगो ह्या धंद्यांतल्यान फुडें सरतलो कसलेय जावं, गव्हर्मेंट कामांतल्यान म्हूण आनी कित्यांतल्यान, आनी तेज्या नंतर तो आपले संवसार थाटयतलो म्हणटा, हे चुकीचे आसा. केन्नाच जावंक शकना ते. 50 वर्सां सोंपले म्हणजे भुरग्याचे लायफ कमी सोंपलेल्या भशेन जाले, पूण सरकार 48 वर्सां सुद्दां 18 वर्साच्या भुरग्याक 48 वर्सां मेरेन आपल्या फाटल्यान भोंवडयता आनी ताका जॉब दिवपाची तरतूद दवरिना. तेज्या नंतर भुरग्यांक धंदो म्हणजे नेमको करप, कितें काय सर्वीस करप, हेच भुरग्याचे कळना, आनी लोक वायट मार्गात वयता. गोंयकारां बी जिकतले.